सांबाळो चॅनलाक तुमकां सर्वांक स्वागत। हांव रवीना आज तुमकां पणसांत करची विविध रितीची खाणां ह्या व्हिडिओंत दाखयता। तुम्ही म्हजो आदलो व्हिडिओ पळयलो जाल्यार तातूंत हांवें 7 रितीची खाणां दाखयल्यांत। आतां उरिल्लीं 15 खाणां हांव तुमकां ह्या व्हिडिओंत दाखयता। टोटल ह्या जॅकफ्रूट प्लॅटरांत 22 खाणां आसात। हांवें जॅकफ्रूट मेळ्ळा म्हण एक एपिसोड स्टार्ट केल्ले। सो पयल्या एपिसोडांत हांवें पणस कट करची रीत, दुसऱ्या एपिसोडांत 7 भागांची खाणां आनी आतां हे तिसरे एपिसोड। म्हजे चॅनल तुमी लायक, फॉलो आनी सबस्क्रायब करा। मुखार येवचे व्हिडिओज तुमकां नोटिफिकेशनार दाखयता। तर आमी आतां स्टार्ट करया। पयले हांव पीठ रेडी करता। पीठ वांटूंक हांवें 2 कोप मुटांब तांदूळ, 4 ते 5 कोप घरे, 1 कोप बोरो नाल्ल, रुचीक मीठ, 2 येळो घालून पीठ उदक घालनासतना वांटून काडचें। म्हजो व्हिडिओ अंत मिसर पळया, तुमकां हांव हर एक टिप्स व्हिडिओच्या मदें शेअर करता। आतां आमचें पीठ तयार जालां। आतां पयलें हांव एक प्लेन पातोळी करची रीत दाखयता। 8 म्हयन्यांत ह्या रितीन पातोळी करून कोंकणा मासाच्या सुक्या सांगाता हे खावचे एक आमचे संप्रदायिक खाण म्हणून सांगेत। नेक्स्ट हांव तुमकां सून घालून केल्ली पातोळी करची रीत दाखयता। हांवें पानाची पाटली कूस काडून घेतला। ह्या सायडीर पीठ वतल्यार शिजून जाल्ल्या उपरांत पातोळीच्या वयर बरें डिझायन येता। हांवें हांगासर पयलेंच सून तयार केला। गोड आनी नाल्ल मिक्स करून एक 5 ते 10 मिनिटां बरो गॅसार शिजून दवरचें। अशें केल्ल्यान पातोळी विग्गींच्याक पाड जायना, कित्याक म्हळ्यार आमी सून शिजयलां। तुमी शिजयनासतना खाली गोड नाल्ल मिक्स करनी घालयेत। हें पूर्ण घालून जाल्ल्या उपरांत हात इल्लोसो ह्या बोटां इल्लीशी वलें करून हांव ह्या व्हिडिओंत दाखयल्ल्या बरी तें तुमी स्टफ करचें। पातोळी करतना केदाळे एका बाउलांत इल्लेशें उदक काणगून कुशीक दवरल्यार पातोळ्यो स्टफ करूंक इजी जाता। म्हज्या आदल्या व्हिडिओंत हांवें विविध रितीचे पातोळी करचे रीत दाखयल्या, ताजे लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्सांत आसा। सून तयार करचें बारी सुलभ। 1.5 कोप नाल्ल काडून घेया आनी तुमकां कितलें गोड जाय तितलें गोड तुमच्या रुची प्रकार। एका आयदनांत इल्लेशें गोड घालून ताका इल्लें उदक घाला, मस्तू न्हय, इल्लेशें उदक घाला आनी तें गोड तांतू मेल्ट जाता। मेल्ट जातना ताका नाल्ल वतून 5 ते 7 मिनिटां तें बरें करून शिजयल्यार पावता। आतां हांवें ही पातोळी फोल्ड केली। आतां ही पातोळी उपरांत फोल्ड करून हांव कुशीन दवरता आनी नेक्स्ट हांव तुमकां पणसाच्या खोल्यांत इडियो करचे कशें म्हण दाखयता। तुमकां सर्वांक इडियो करूंक गोत्त आसा म्हण हांव चिंता। गोत्तो नासल्यार एक पणसाचो खोलो बरो करून धुवन त्रिकोण आकारांत तो फोल्ड करून ताका एक काडी तोपची। हें करची रीत म्हजो एक व्हिडिओ आसा, तें हांव डिस्क्रिप्शन बॉक्सांत शेअर करता। आनी सडावत जावन आमी तांदळाच्या पिठांत इडियो करचे। आज हांवें पातोळीच्या पिठांत इडियो केला आनी तांतूं पूर्ण आनी तशेंच हांवें इल्लेशे पणसाचे पीसस पयल्याच तुपांत फ्राय करून दवरले, सो तें हांव हातूंत मिक्स करता। आतां हें स्टफींग ह्या पूर्ण घाल्ल्या उपरांत वयल्यान इल्लेशें पीठ घालून हें सील करता। पातोळ्यो तयार जाता जातानाच तोंदरांत उदक हून करूंक दवरा। बरो एक खतखतो येताना हें दवरूंक बरें जाता। आतां हांव तुमकां हळदी खोल्यांत 3 रितीचे पातोळे करचे दाखयता। पयलें हांवें आतां एका हळदी खोल्यार पीठ पातळ घालें आनी आतां ताका हांवें करून दवरलें पूर्ण घालून तें अशें सायडीक फोल्ड करता। हळदीचे खोले धाकटे आसल्यार ते अशें फोल्ड करूंक जायना, ते दाळा आमी आड फोल्ड करता। आतां नेक्स्ट हांव तुमकां दाखयता। हांवें हो खोलो आड फोल्ड केलो आनी हातूंत इल्ले जॅकफ्रूट पीससी घाले। तशेंच हांवें केळब्याच्या खोल्यारी पीठ सारून ताका इल्लेशें स्टफींग घालून आतां पुरा पातोळ्यो तोंदरांत एक 30 ते 40 मिनिटां भितर शिजयता। आतां नेक्स्ट हांव तुमकां सून घालून केल्ली भाकरी दाखयता। ही म्हजी फेवरेट आनी ह्या सकड 22 आयटम्सांत मस्त टेस्टी म्हळ्यार ही भाकरी। सो ही तुमी एक फावटी ट्राय करून पळया।
केळबेचो खोलो बरो कन्न धुवन इल्लो बावया उपरांत एका तव्यार घालन ताचेर पीठ सारवून मदें इल्लेशें सून घालन हांवें व्हिडियोंत दाखयले बरी ही भाकरी तुमी फ्राय करीचे। भाकरी दोनी कुशीन बरी क्रिस्पी फ्राय जायचे। ही भाकरी भाजतना उडास दवरा, गॅसचो उजो लोव जायचे, नातल्यार बैल्यान भाकरी करपाता भितरल्यान ती शिजना। ताकाच स्लो फ्लेमाचेर ही भाकरी तुमी भाजीचे। पावस येताना पणसाची खाणां खावंक मस्त आशा जाता। तुमचे फेवरेट पणसाचे खाण खंयचें म्हण म्हाका कमेंट्सांत बरया। पणसाची खाणां आनीकी रुचीक जायचे जाल्यार तुमी तूप वा लोणये सांगाता ती सर्व करचें। आतां उरिल्लें पीठ हांव ह्या बावलांत घालन फुगोवंक दवरता। 4 ते 5 वरां मिसर फुगल्यार मस्त पुरो। हांवें हे सगळी रात दवरली। आतां तुमी पळया पीठ कितलें बरें फुगलां म्हण। तुमकां गोडशी पोळी करीचे जाल्यार तुमी फुगोवंक दवरचे पयलें ताका इल्लेशें गोड घालचें। आतां ह्या पिठांत हांव तुमकां 2 रितीचे इडल्यो, कोट्टे, पोळे आनी आपें करची रीत दाखयतां। गिंदलाक हांवें पयलेंच तूप सारोवन दवरलां। आतां पयलें गिंदलाच्या अर्दे मिसर पीठ ओतचें आनी एका गिंदलांत इल्लेशें तूप सारोवन तातूंत हांव पुरनां करचें दाखयतां। सो पीठ ओतून मदें इल्लेशें सून घालन परत वयल्यान इल्लेशें पीठ ओतून तें शिजोवचें। हे इतले आयटमाचे सेपरेट व्हिडियोज करूंक मस्त कश्ट आनी मस्त टायमी तांतू वेस्ट जाता जाल्ल्यान हांव एकच व्हिडियोंत तुमकां हे सकड दाखोवन आसा। आतां हांवें ऑलरेडी कोट्टे करून दाखयला। सो कोट्टे करचे रीत एक व्हिडियो हांवें हाजे पयलें केला, तें हांव डिस्क्रिप्शन बॉक्सान दितां। तें तुमी पळोवन पणसाच्या खोल्यार कोट्टे कशे करचे म्हण पळयात। आतां तोंदरान दवरून हे 30 ते 40 मिनिटां मिसर शिजोवन काडया। आतां नेक्स्ट हांव तुमकां पोळे करची रीत दाखयतां। हांवें कास्ट आयर्न कायल काणगेला ह्या लोंकडाची कायल ही मेंटेन करूंक इल्लेशें कश्ट, पूण हातूंत कितेंय पोळी केल्यार मस्त टेस्ट क्रिस्पी आनी हॉटेलांत केल्ल्या बरी जाता। पूण ह्या कायलीक आमी यूज करून जाल्ल्या उपरांत ती बरी करून धुयचे, चड साबू आनी घालनाजो आनी तेल पुसून परतून गॅसार दवरून ती फुल्ल हीट जावचे मिसर दवरचें। अशें केल्यार ही कायल नॉन स्टिक कायलेची की बरी रिजल्ट दिता। आतां पोळो हांवें घाल्लो तुमी पळयलो। आतां ते इल्ले आमी परतून घालया। तुमकां क्रिस्पी पातळ पोळे नाका जाल्यार दाट पोळे करयेत आनी इल्लेशें गोड घाल्यार पोळे मस्त रुचीक जाता आनी बुडोवंक तुमकां कसलीच चटणी या सांबार गरज ना। तुमकां मासाच्या कडये वट्टू या चटणी वट्टू खायचे जाल्यार मात्र हाका गोड घालनाकात। आतां अकरेचें इल्लें पीठ उरिल्लें तातूंत हांव आतां आपें करतां। पयलें हांवें आपेच्या कायलीक तूप घालां आनी तातूंत पीठ ओतलां। इल्ल्या वेळ एक 2-3 मिनिटां उपरांत हांव आतां ते भाजिल्ले पणसाचे कुडके ताजे वयर गार्निश करतां आनी वयर इल्लेशें तूप घालून तें इल्लेशें परतितां। हे इल्ले भाजिल्ले चड जाले, म्हाका आज मस्त खाणां करूंक आसली, तशें जाल्ल्यान हांगा इल्लेशें तें पोंत लागलें, पूण इतलें भाजीचें म्हण गरज ना। आतां नेक्स्ट हांव तुमकां म्हजेच ओन हांवें क्रिएट केल्ले रेसिपी 1-2 तुमचे कडेन हांव शेअर करना आसा। म्हाका हे सकड रेसिपीज रेडी करतना हांवें चिंतलें कित्याक आमी मुटलीं करनजो म्हण, ताकाच जस्ट तुमकां सॅम्पल दाखोवच्या खातीर हांवें एक अर्दे कप तांदूळ ताका इल्लेशें गरें मीठ घालून वांटून काडलें आनी आतां तांतूं हांवें इल्लेशें मुटल्यो केले आनी नेक्स्ट आनीक इल्लेशें पीठ आनी गरें वांटून पानपोळे करचे हांव तुमकां दाखयतां। हे मुटली बारी टेस्टी जाले, हाका तुमी जाय जाल्यार इल्लेशें गोडी घालयेत। म्हजे कडेन इल्लें पानपोळ्याचें पीठ आसलें, ताकाच हांवें एक 3-4 गरे घाले। मस्त गरे घालनाकात, पानपोळे उखलूंक कस जाता। सो हांवें जस्ट पळया कशें पानपोळे कशें जायत म्हण हांवें ट्राय केलें। मस्त रुचीक आनी फ्लेवरफूल आसले। सो समथींग डिफरंट हें तुमी ट्राय करून पळया। पानपोळे करतना म्हजे कडेन इल्लें सून उरिल्लें आसलें, सो हांवें इल्लेशें परतापोळे केले। सो टोटल हांवें ह्या जॅकफ्रूट प्लॅटरांत 22 आयटम्स ट्राय केले आनी हर एक आयटमी
बरो आसलो आनी हो व्हिडिओ मस्त लांब आसा। तुम्ही पेशंटली हो व्हिडिओ पळयल्ल्या खातीर हांव तुमकां काळजांतावन देव बरें करूंक म्हणटा। हो व्हिडिओ तुमकां लायक जालो जाल्यार तुम्ही तुमच्या फ्रेंड्सां वांगडा शेअर करा आनी ह्या व्हिडिओ विशयंत तुमकां कितेंय डाउट्स या रेसिपी विशयंत कितेंय डाउट्स आसल्यार म्हाका कमेंट सेक्शनांत बरया। हांगासर तुमकां हांव एक सूचन दिवंक आशेतां। हे सगळे आयटम्स तुम्ही एकच पिटी करनाकात, एक एक आयटम ट्राय करन ताजी रूच एन्जॉय करा। पूरा आयटम्स एकच पिटी केल्यार तुमकां खंयचे रुचीक जाला म्हणून या ताजी टेस्ट तुमकां कळना। हांवें तुमकां 22 व्हिडिओज करून दाखोवचे की एकच व्हिडिओंत दाखोवच्या खातीर हांवें पूरा एकच पिटी केलें। ह्या खाणा विशयंत सर्तीक माहिती डिस्क्रिप्शन बॉक्सार आसा। आमकां व्हिडिओ करतना पूरा माहिती दिवंक जायना, तशें जाल्ल्यान दया करून डिस्क्रिप्शन बॉक्सान पळया आनी खंयचेय डाउट आसल्यार म्हाका कमेंट्सांत बरया। आनीक थोडी पणसाची खाणां म्हज्या मोतेंत आसात, ती हांव तुमकां मुखल्या व्हिडिओजांत हांव तुमकां दाखयतां। पणसांत आनी भिकणांत मस्त पौष्टिक अंशां आसात, तशें जाल्ल्यान पणस मेळटाना तो फ्रीजरांत स्टोर करून दवरा आनी वर्सभर न्हू पणसाची आनी भिकणाची खाणां आनी रांदपां करून तुमी खावं येत। हो व्हिडिओ तुमी पळयल्ल्या खातीर तुमकां परत धन्यवाद।